घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयच्या दिसा खातीर त्या सोम्याक आज आमी अर्घा दिवया आनी वाखाणया आनी दिनवास या. कित्याक तो वर्तो आनी काकुळटार आनी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसा. आयचो दीस ताणें आमकां फावो केला. तो आमचो चडांत चड मोग करून आसा. ताच्या अगडीत मोगा लागीं आज एक जावन रावया. म्हज्या मोगाचे न्हू फिलिपिकाराच्या पत्रांत 4:19 वळे म्हणटा की फिलिपीन चॅप्टर 4:19 जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसल्या दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजाक उदारपणी पावतलो. म्हजो देव सर तुमच्या गरजान उदारपणी पावतलो. इसाकान ओंपले 100 वांट्यान ताणें रुवंक सुरू केले. कित्याक देवाची आशिर्वादां त्या सुवातेर आसली. देवान आशिर्वादीत केले ताच्या वावराचेर आनी 100 वांट्यांनी तो फळादीक जावंक पावलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी पळय आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान तोबी चॅप्टर 4:21 तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक भोव आपुरबायेन म्हणटा. कित्याक तोबीत एक देवबिरांतीचो व्यक्ती जावन आसलो आनी प्रत्येक तरान हर एक कडेन देवाचेर पातयेवन देवा सांगता आसतो व्यक्ती जावन आसतो. तोबी चॅप्टर 4:21 एक घडी वाचया आमी. उतार म्हणटा की म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिया नाका. वाचया घडी. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिया नाका. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिया नाका. आज दुबळी काय आमचे जैत वर्त्यां आसा. जांफरो दुबळी काय आमचे आज जैत वर्त्यां आसा. आज दुबळी काय आमी सांपडल्या जांफरो. हांव फाटल्या दिसांनी आयकोन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू खंय खंय वेता आसतना ब्रदर आमी लाखांनी फसले. हांव भांगार दवरून पयशे दिला डबल इंट्रेस्टार पयशे घेतला. तांणी बुडयले वाटना करोडांनी. लास्ट व्यक्ती म्हाका एका रिट्रीट सेंटरार मेळ्ळो 4.5 करोड ब्रदर एका बिजनेसा दिला. आज तो दिना म्हणटा. आनी एक व्यक्ती म्हणालो ब्रदर हांवें 1.25 करोड दिला. आज त्या व्यक्तीची खबर ना कितें करचें मुखार कांय दिसना. ब्लायंड जाला. हांगा तोबीत आपल्या बद्दल तोबी आसा एक आपुरबायचे एक
घडीच सांगता ऐका म्हज्या मोगाचें घडी परतून म्हज्या पुता म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिये आमी नाका दुबळी जाल्या म्हणून भिये नाका भिया नाका कित्याक म्हणल्यार तो बीत आंधलो जालो आनी जायते कश्ट जिवितांत आयले दुबळी काही जिवितान आयले म्हणजे कोणाक ताणें पयशे दिले की त्या सुद्दां पयशे ताका मेळून जाले कित्याक ताज्या इश्टा लागीं ताणें दवरूंक दिले पयशे तांचो संपर्क थंय सारको जावना जालो आनी ते पयशे थंयच त्या इश्टा लागीं उरले हांगा आपल्या पुता तोबियासाक हे अपूर्वेचे 17 म्हणटा परतून वाचया म्हज्या पुता म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हणून आमी दुबळी जाल्या म्हणून भिये नाका भिया नाका मुखार तू देवाचे भिरांतीन चलशी जाल्यार फर्स्ट तू देवाच्या भिरांतीन तुवें चलोंक जाय आज देवाच्या भिरांतीन चलची वय जाल्यार साम चॅप्टर 9 वर्स 18 म्हणटा साम चॅप्टर 9 वर 18 साम चॅप्टर 9 वर्स 18 म्हणटा की आमकां आपल्यान म्हणटा की पळया कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना आमची गरजो त्या देवाक कळीत आसा आमची हर एक गरजो आज खंय सांपडालय खंय कश्टान आसाय खंय दुकान आसाय अनवरांत आसाय खंयच्या विशयान तूं प्रॉब्लमांत आसाय हे सगळे देवाक कळीत आसा त्या खातीर परतून वाचया आमी कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना केदीस तुमच्या दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो आमचो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना मुखार उठ सर्वेस्पराक मनशाक जैत व्हरूंक दिनाका आज म्हज्या मोगाचेर आमचो भरवसो आज खंडीत व्यर्थ जावचो ना कित्याक हांगा तोबियास आपल्या पुता तोबियाताक म्हणटा की तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार आनी सर जिन्साच्या पातकांतून पयस रावशी जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक मानवंत ते तूं करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली व्हड ग्रेस काय तुका मेळटली आज खंयचे आज्ञा दिता पळय तोबीत आपल्या पुता तोबियास म्हणटा तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार फर्स्ट आज देवाच्या भिरांतीन चलया आज कितेंय करता आसतना आमी चिंतून पळया कोणाकी अन्याय करता आसतना कोणाकी सकयल घालून ट्राय करता आसतना कोणाकी नागयता आसतना कोणें दिल्ले आज दवरून घेवन दिना म्हण चॅलेंज मारता आसतना आज एकडे बरी चिंत्या देव म्हाका आनी तुका पळोवन आसा आज जांफ्रो हे आस्ती वांट्या खातीर झगडे म्हज्या मोगाचेर कितल्याय पटी वांट्याक झगडे समान वांटेकरी जे आसता ती 1,70% आनी 1,30% तुका कितें जाय जाल्यार कर हांव दिना म्हज्या मोगाचेर हर एक आमच्या कर्तुबाक देव पळोवन आसा म्हजें अंतस्करण ताका कळीत आसा आशा हर एकल्याच्या जिवितान आसा वय जाल्यार आज ताची नदर हर एककडे म्हजेर आनी तुजेर लायलेली आसा म्हज्या मोगाचेर लास्ट कोविडान तुमकां कळीत आसा आमी ह्या संवसारांत कितले दीस आसा आज म्हज्या मोगाचेर बरे व्यक्ती आज पळया ल्हान भुरगीं कोणाक केदाळा खंय आमकां कळीत ना मारेकार कॅन्सराची पिडा एके दिवशी गांठ उदेला सगळं तळान धोका गळटे आसा कोणाक जाय कितले म्हजे शेअर केल्ले आसा म्हज्या मोगाचेर शेअर केल्ले आसा आज आमी खंय आसा आज आमी खंयच्या सुवातेर आसा एकडे भर ह्या सकाळच्या वेळा आमी चिंत्या हांगा म्हणटा की देवाचे उतार तोबीत आपल्या तोबीत तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार आज देवाची भिरांतीन चलशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटा फर्स्ट पावंडो आज देवाची भिरांत कितें म्हणल्यार पयल्या सुवातेर आमचे जिवितान बोगसाणें एकामेकांकरिया मोग कोणाक केम दुरसोवचें नाका कोणाची वायट क्षीण करचें नाका दुसरें आनी सर जिन्साच्या पातकांतून पयस सरशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय फावो जातली सगळ्या आज परतून म्हणटा की सर जिन्साच्या पातकांतून पयस सरशी जाला बेबदेपण व्यभिचार अनिस्काळपण बांब्या पुजा माटमंत्रां हेरा कडेन बोलमे विचारूंक येवचे तुज्या कश्टाच्या वेळा तुज्या देवा लागीं विचारच्या बदला तुज्या देवा लागीं वचून बसच्या बदला खंयच्या सुवातेर बोलमे विचारचे आज सर जिन्साच्या पातकांतून तूं पयस सरशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली
परतून सर्वेस्पर तुझ्या देवाक मानवाता ते तूं करशीत जाल्यार ताच्या दोळ्या मुखार ताका मानवाता ते त्या बरी आमी जियेता वयस जाल्यार खंडीत जावन साम 94:14 आमकां तो देव सांजचोयना सोरचोयना. एक घडी भर आमचे तोळे धांपया, त्या सुम्याक अर्घा दिवया, आराधन करया, स्तुती करया, हगोळसया, जण एकले सांगाता म्हणून त्या सुम्याक आमी स्तुती करून ह्या गायना दोरी म्हणया वेळार. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वेळार. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग परत म्हणे देवा तुझी हांव स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता, म्हणे आमी देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो हांव मोग करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजान पावता पर्यंत, राजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव, म्हजो जीव आसता हे सकाळी चल म्हणया आमी तुझ्या राजान हांव पावता पर्यंत. पावता पर्यंत सोमिया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, सोमिया सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत, सोमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत, तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. परत देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. देवा तुझो या सकाळी चल म्हणया देवा तुझो आसो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, तुझो मोग करता. म्हजो जीव तुझो जीव आसता पर्यंत, तुझ्या राजान पावता पर्यंत. राजांत पावता सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरवया, जीव आसता पर्यंत, तुझ्या राजान पावता पर्यंत. राजांत पावता पर्यंत. सोमिया सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता सगळे सांगता म्हणून तुझ्या राजान सुमिया तुझ्या राजान पावता पर्यंत. तुझ्या राजांत पावता दैविक पर्यंत. सप्तान दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आम्ही गायता. दैविक सप्तान दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यंत, तुझ्या राजान तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसा म्हजो पर्यंत जीव आसता पर्यंत, आणि तुझ्या राजान पावता पर्यंत. हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता पर्यंत, आणि तुझ्या राजान पावता पर्यंत. राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसा पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत, तुझ्या राजान तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. पळया म्हज्या मगाची रुंबो अपूर्वायची ही टेस्टिमनी ऐकून पळया. ह्या भयणीच्या भाव्याक म्हळ्यार घोवाच्या भावाक हार्टांत आनी ब्रेनान कठीण प्रॉब्लम जाले, सिरियस कंडिशनार पावलो आनी कंटिन्यू तांकां पेटिशनां धाडले आनी डिवायन मस्ती एंटायर टीम मागूंक सुरू केलें. मात्र न्ही तांकां देवाची उतरां कंटिन्यू भावार्थान ते सगळे कुटाम ताणें मागूंक सुरू केले. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या मारेकार पिडेंत हांव जेजून ताका नॉर्मल हाडल्या खातीर ते देवा अर्गयता. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी वेळा आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतां हांव भाव्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ताची भलायकी बरी ना म्हूण फादर मुल्लास हॉस्पिटला आयसीन एडमिट केलें. तें ताका जॉन्डिसांनी रेड प्युअरवरी ताची ब्रेन आनी हार्टावरी तो सिरियस कंडिशनार आसा आनी किडनी डायलिसिसची गरज आसा म्हूण डॉक्टरांनी कळयलें. त्या वेळार ताच्या धुवेन डिवायन मासी ग्रुपा पेटिशन घालें. तांणी मागता म्हूण सांगलें आनी देवाचें उतर दिलें. तें आमी कुटुंबा समेत ताचे बसत मागून आशिल्ल्या आराधना वेळार हांव दिंबेर पडून मागून आशिल्लीं. 4 दिसांनी इल्लो बरो जावन आयला म्हूण कळून आयलें. 15 दिसांनी वार्डाक शिफ्ट केलें जाल्यार तो मस्त विकनेस आशिल्लो आनी ताका चलोवंक जायनासलें. 20 दिसांनी ताका घरा आपोवन हाडलें. दुसरे फावटी टेस्टाक येताना ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आसा.
डायलिसाची गरज ना म्हूण डॉक्टरांनी कळयलें. इतलें व्हडलें अजाप कर ताका आपोवन गूण केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. ही टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या जेजू कडेन भोगसाणे मागता आनी ताचे बसत मागिल्ल्या डिवायन मासीक ग्रुपाचो सगळ्यांचो हांव उपकार बावडटां आनी तांकां देवाची दराळ आशिर्वादां बरी भलायकी आमी मागता. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव फ्लायवान बसुर्तान उलयतां. आमची एक वस्त सेल जायची म्हणून हांव देवा लागीं मागोन आसलो. 7 दिसां सावन ती वस्त सेलूच जायनासली. म्हजो पप्पाय मस्त खंतीन आसलो. हांव देवाचें उतर सदांच रिपीट करतालो आनी जर तर ती वस्त सेल जाली तर हांव साक्ष दिता म्हणून चिंतिल्लें आनी ती वस्त थोडेच दिसां पयले सेल जाली. त्या पासत देवा काळजांतल्यान अर्घ दिता. अर्घ तुका सम्य जेजू, होगलाप तुका सम्य जेजू, स्तुती तुका सम्य जेजू, वंदन तुका सम्य जेजू, आराधन तुका सम्य जेजू. तशेंच आमच्या पासत मागच्या आनी आमकां देवाचें उतर दिवन आमकां मागण्यांत बळवंत करच्या प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. या सकाळच्या वेळार जण एकले आमी सांगाताळ उसाऱ्या 5 बसोवणी. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतालो काळोखान उरसना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक साध्य जावचें कसलेंच ना. परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. Praise the Lord. I am Julie from Mangalore. I want to give testimony about myself. My height is too short and I wanted my driving license to be done. But it cannot be because of my height. I sent a petition to prayer group. They gave me word of God, Wisdom 7:7 and Philippians 4:13. I repeat it every day, morning and evening, while going for my job. And on the test time, I passed my test and I will get my license as soon as possible. Thank you. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव स्विना उडपी तावन. हांव एक नर्स आनी सुमार 1.5 वर्सां तावन आयर्लंड कंट्रीन जॉब मेळच्याक प्रोसेसींग करनासली. म्हाका जॉब करूंक परमीट मेळिल्ली, पूण विजा नोव्हेंबर 3 दनपारां भितर सबमीट करूंक आसली. विजा येवंक ना पळोवन हांवें म्हजें एडवान्सान बूक केल्लो रूम आनी फ्लायट तिकेट कॅन्सल केल्लें. हांव आनी म्हजी फॅमिली खंतींत आसलें, पूण मागणें करनात आसलें. कांय म्हणी एक वाट देव दाखोवन दितलो म्हूण. नोव्हेंबर 3 राती म्हाका एक ईमेल आयले की तांणी म्हाका ग्रेस पिरियड 48 आवर्स दिवन आसात. म्हळ्यार नोव्हेंबर 5 दनपारां भितर म्हाका म्हजें विजा सबमीट करूंक आसली. म्हजें पासपोर्ट दिल्ली ऑफिस तावन येवचें आसलें जाल्यार हांव तें कोरियर ऑफिस तावन ट्रॅक करनासली. नोव्हेंबर 5 तारीखेर दनपारां हांवें ऑफिसा वचून पासपोर्ट घेतलो आनी डेडलायनच्या जस्ट 2 घंट्या पयलें म्हजें विजा सबमीट केलें. घरा येवन हांव म्हजें सेम फ्लायट आनी सेम रूम त्याच तारीखे खातीर परतून बूक केलें. नोव्हेंबर 10 तारीखेर हांव आयर्लंड सेफ येवन पावली. कालच्या दिसा म्हाका म्हळ्यार नोव्हेंबर 20 तारीखेर म्हाका म्हजी नर्सींग एग्जाम आसली आनी आज नोव्हेंबर 21 तारीखेर पास म्हूण रिजल्ट आयले. ह्या पुरा म्हज्या गरजां खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी पुरा फॅमिलीची रिपीट करनासली. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या म्हज्या फॅमिलीक, फ्रेंड्सांक, वेल विशर्सांक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. महिमा जावं देवा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. म्हज्या मोगाचेर आतां समीत तोबिता विशयांत तोबिया सांगल्या शिकोवण्या विशयांत आमी आयकलें की त्या म्हळ्यार सर्व जिन्साच्या पातकांत तूं पयस रावशी जाल्यार देवाक मानवता ते तूं करशी जाल्यार
तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो देव ग्रेस कायचे भांडार जावन आसा. तोबियासाक खंडीत जावन देवान व्हड ग्रेस काय फावो केलीस. बापायन कशें बसयले ती सगळी ग्रेस काय तोबियासा जिवितान फावो जाली. तोबिताचे सगळे पुस्तक तुम्ही वाचले वय जाला भोव आपुरबायचे काणये रुपार आसा आनी तातूंत रियली आमचो भावार्थ आणखी घट जावंक सुरू जाता. परतून म्हणटा सिराक चॅप्टर 11 वर्स 22 वाचचे आमी. सिराकाच्या पुस्तकांत 11 वळी 22 कडेन पळया. सर्वेस्परचो आशिर्वाद भक्तिवंत मनशाचे इनाम फावो त्या काळार ताचो बरोसो सुफळ जाता. परतून म्हणटा ऐका सर्वेस्परचो आशिर्वाद भक्तिवंत मनशाचे इनाम फावो त्या काळार ताचो बरोसो सुफळ जाता. परतून म्हणटा देवाचें उतर आमकां प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 22 सर्वेस्परचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा. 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 आज म्हज्या मोगाचें तोबितान कशें सांगलें आपलो पुतो तोबियासाक सगळे ग्रेस काय तोबियासाच्या जिवितान देवान फावो केली. प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 22 म्हणटा की सर्वेस्परचो आशिर्वाद आज तुका ग्रेस काय हाडटा. ग्रेस काय हाडटा. आज त्या आशिर्वादा खातीर मागया, बेसांवा खातीर मागया, करप्या खातीर मागया. परतून म्हणटा की फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू क्रिस्त दे तुमकां आसल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजाक उदारपणी पावतलो. आज आमच्या गरजान पावतलो देव आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी गरजेवंत जावन आसल्या तर सुमया सांगता एक जावन रावया. आमच्या गरजेक पावतलो तो जावन आसा. आमकां आदार दितलो तो जावन आसा. हर एका वेळार हर एका समस्ये जावन आमकां तो राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. कित्याक Psalm 124 वर्स 6 म्हणटा सदैव जावन सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. हर एका दिसा वायटाच्या घासांत कश्टाच्या घासांत मात्र न्ही आज अनवराच्या घासांत आमकां पडोवंक तो दिना. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां राखून व्हरता. कित्याक म्हळ्यार Psalm 124 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पराचे नावीस आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार ताणें रचला जाल्यार ताच्याच नांवान तुका आदार मेळटा. ताच्याच नांवान तुका बाचेवे मेळटा. ताच्याच नांवान तुका सुटका मेळटा. ताच्याच नांवान तुका सडवण मेळटा. तर आमच्या आदाराक येवच्या त्या सुम्याक सदांच आमी उलो मारया. ताच्या सांगात रावया. अरे अनवरांतय कश्टांतय ताचे थंय आमी एक जावन रावया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचे सगळे समस्या जेजू मुखार उबारया. मोगाळ्या जेजू ह्या सनवाराच्या दिसा आमची जिवीत तुज्या मुखार उबारता. आमचे काळीज आमचें मन सुमया जेजू आयसीयूंत आसल्या हर एकल्या भावण्यांक कश्टान आसल्यांक आज दुबळीकायेन जियेतल्यांक आमच्या जिवितांत दुबळीकाय कश्ट जाला आमचे दोळे धांपया. आमची दुबळीकाय जेजू मुखार उबारया. तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा आज तूं वर्तो ग्रेस्त जातलो. अति ग्रेस काय तुका लाभतली. त्या सुमयाच्या म्हाका समर्पण दिवया. आमची जिवीत सुमया तुज्या स्पिरितान आमकां भर. आमची दुबळीकाय पयस कर. तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक सगळ्या वायटा पाठ करूंक तुज्या कृपेन म्हाका भर. तुज्या सक्तेन म्हाका भर. तुज्या पदव्यान म्हाका भर. हाता खाली काम आमची पोंता पळय. रिणांतून सुटका लाभय. अस्कत काम सुटका लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष अनाउन्समेंटींग फाल्यांच्या दिसा प्रत्येक सांजे 9:10 विशेष रितीन गॉस्पल बँड आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे येया जण एकल्या एकामेकांक सांगा आनी सुमेचे सगळ्यात अनुभव कर. सांजे 9:10 वरां पर्यंत. तशेंच फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च विल्ला पार्ला वेस्ट त्या सुवाते 7:30 ते 9 विशेष आराधन कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर सेंट डॉमिनिक सावियो चर्च वडाला ईस्ट सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश विशेष आराधन आनी पेकोणीचे मागणे. फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर सेकंड फ्रायडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल सांजे 7 ते 9 वरां पर्यंत. फेब्रुवारीच्या 11 आनी 12
सिंधुदुर्ग ओपन आउटरीच जावन आसा ओपन आउट सिंधुदुर्गा आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बिरोंडा सिंधुदुर्गा येया आनी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करया आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव प्रिसिल्ला मणिपालतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हजो पूत फ्रांस वचूंक भायर सरलो. त्या वेळार कोरोना आसले. ताका वेच्या वेळार ताप सुरू जाल्लो. आमी मस्त भियाल्यो आनी ब्रदर प्रकाशाक फोन करून वर्ड ऑफ गॉड घेतले. ते आमी मस्त पावटी रिपीट केले. ताका वेताना टेस्ट केले. ताका कांय ना म्हूण सांगले आनी तो बऱ्यान वचून पावलो आनी ताचे शिकाप जावन कामाक लागलो. आनी दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेक साबार तेमतान सैरीक सोदून आसली. ताका देवान बऱ्यांतली बरी सैरीक फावो केल्ल्या खातीर देवाक अर्घ दिता. देवाचे उतार सदां रिपीट करता. सदांच मागण्यांत भाग घेता आनी साबार ल्हान व्हड उपकार म्हाका फावो केल्ल्याक इतली व्हडली आजापा देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव देवाक अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्घ तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. हांव कोडयाळतान उलयतां. म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. ताचो जागो विकूंक आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें रिपीट करतल्यो. आजाप म्हणल्यार बरी कितल्यो अडकळी आसल्यारय तांचो जागो बऱ्या तरान विकून गेलो. देवाक जावं अर्गां होगळाप स्तुती. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पाद्राबांक सगळ्यांकी देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आशेतां. म्हाजें नांव ज्योस्पी. हांव बॉम्बेसान उलयतां. हांवें म्हज्या डॅडीक लागून पेटिशन घातलेलें. म्हाजो डॅडी पॅरलायज पेशंट आनी ताका मोदें बरें ना जालें आनी आमकां डॉक्टरान सांगलें ताचें सिटी स्कॅन करात. सिटी स्कॅन केलें तेन्ना ताचें मायनर क्लॉट मेवलें आनी डॉक्टरान सांगलें ताका एडमीट करात. आमी ताका एडमीट केलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पेटिशन धाडलें. म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सगळीं रिपीट करी आसली आनी ताच्या 3 दिसां मागीर डॉक्टरान सांगलें की तो आतां नॉर्मल आहा, तुमी ताका घरा व्हरोंक जाता आनी आमकां डिस्चार्ज दिलो. येदे व्हडल्या देण्या पासत हांव धन्य देवाक आर्गां दितां. तशेंच हांवें म्हाज्या भावा खातीर पेटिशन धाडलेलें. ताची विजा येयनासली आनी आमी सगळीं टेन्शनान आसली की ताची विजा येयना म्हणून. आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करतालीं आनी थोड्याच दिसांनी 1 वीकच्या भितर ताची विजा येयली. येदे व्हडल्या देण्या पासत हांव धन्य जेजूक आर्गां दितां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, आलेलुया आलेलुया. आनी टेस्टमनी लेट दिल्ल्या खातीर हांव भोगसणें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. मिरा रोडतान उलयतां. प्रीमेचर बेबी पासत. प्रीमेचर बेबी हॉस्पिटलांत आसलें. डॉक्टरान वेंटिलेटर आसलें. डॉक्टरान 24 घंटे पळोवंक सांगलें. ते जाल्यार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. वर्ड ऑफ गॉड साम 121 आनी आयजाया 41:10. भिये नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. घाबर नाका, हांव तुजो देव. हांव तुका मजत दिता, हांव तुका घटाय दिता. उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. मस्त पटी रिपीट करून आसली आनी 12 दिसां उपरांत बेबी घरा हाडलें. आतां ताका 3 म्हयने जाल्यात. आतां तें मस्त बरें आसा. देखून हांव काळजांत हांव जेजूक आर्गां दितां. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस. आनी म्हजी माय पासत हांवें पेटिशन केल्लें. ती आतां मस्त बरी आसा आनी मागिल्लें म्हाका पुरा जेजून देवान आज म्हणून मागिल्लें पुरा दिल्या खातीर काळजांत हांव जेजूक देवाक आर्गां दितां आनी म्हणटा थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. डिवायन मर्सी ग्रुपाक सगळ्यांक तांकां थँक्यू म्हणटा. इतले बरे वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिवन आमचे भावार्थ मस्त वाडयल्या पासत तांकां मस्त थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जीजस.